आज आमचो युनियन घडल्यार 50 वर्सां जाता आनी हे आमी थोड्या दिसांनी सेलिब्रेट करचे आसा। तेजे पयले आमचे प्रेसिडेंटीची बर्थडे येयली म्हणून आमी ताका फेलिसिटेट करपाक आनीक हे 50 वर्सां भितर आमी कसलें झूज मांडलें आनी कितलें आमकां ह्या झुजांत येस मेळ्ळें तें आमी आयज सांगूंक सोदतात सगळे लोकांक। जेन्ना हें झूज कोमेस जाल्लें बोटयो देगेक येवन सगल्यो आमचें रांपोणकार मारपाचें तें नुस्तें काबार करतात न्हू, हें झूज कोमेस जाल्लें 1974 वर्साक। हें झूज आमी झुजले आनी 1981 वर्साक हो आमी सुप्रीम कोर्टाक आमी केस घाल्ली तेन्ना आमकां हे 5 किलोमीटर हो कायदो सुप्रीम कोर्टान पास करून दिलो आनी हो कायदो आसा म्हूण आमी आतां आमची मिनी पर्सिंग 5 दीस आमकां भायर वचपाक आमी गव्हर्मेंटाक डिमांड करतात। कित्याक हे बोटी येयले म्हणटूर सगळें नुस्तें काबार जाता आनी आमकां तितलें धंदो फायदो मेळना म्हूण। तेच भाशेन आयज आमचें हें झूज आमचे नुस्तेकारांचें दर्याचें तेच भाशेन गोंयचें आनीक आमी गांवचोय आमी सांबाळ करून येयल्ले आसात। पयले सुवातेर सात्र्यांत एक फिशींग जेटी येवची आसली आनी जरी तर ती जेटी येयल्ली जाल्यार बोटकार ओरोसभर हिंगा नुस्तें मारता आसले। ते आमी आडायली, आमी हिंगा ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहाय म्हूण। ताजे उपरांत जुवारी आग्रो केमिकल ही कंपनी हिंगा डोक हाडूंक सोदताली, तेजेरूय आमी झूज मांडलें आनी तीवूय येयना जावपाक आमी तें स्क्रॅप केलें। तेच भाशेन हिंगा एक शिप ब्रेकिंग वर्ल्ड स्क्रॅप यार्ड येवचें आसलें आनी जरी तर तें स्क्रॅप यार्ड हिंगा येयल्लें जाल्यार हिंगा वेलसांवात न्हू पूण आख्खो कोस्ट बेतूल पासून हो सगलो बोटींनी व्हडले व्हडले स्टिमर येवन थिंगा स्क्रॅप कोन्न ब्रेक कोन्न सगलो आख्खो दर्योच एक लोकांचे कुडक्याचो जाता आसलो आनी थिंगा फिशींग वो कितेंच आमकां करूंक मेळचें नासलें। तेच भाशेन फोंडे एक केमिकल फॅक्टरी नायलॉन 6.6 म्हूण येवची आसली, तेजेवरूय आमी त्या झुजपाक आमचो गोंयच्या रांपोणकारांचो एकवटान सपोर्ट केलो आनी तिवूय भायर पडली 1995 वर्साक। तेच भाशेन कारंजाली वॉटर स्पोर्ट्स जातलो तेन्ना आख्खो गोंयचे भोंवन सुमार 7,000 सायन्यो हाडून हो वॉटर स्पोर्ट्स आमी बंद केलो। तेच भाशेन मेथा स्ट्रीप एक कंपनी येवची आसली आनी तितून एक प्रोसेस आसलो मेल्टिंग प्रोसेस। तो सगलो वायर हाडटा तो मेल्ट करून तो तितूंतलो कॉपर आहा तें काडून थिंगा व्हडले कॉपराच्यो प्लेटी करच्यो आसल्यो आनी हो मेल्टिंग प्रोसेस ताचो धुंवरान सगळे मनशांचे लांगसांत वचोन सगळे मनशांक कॅन्सराचें दुयेंस जावपाचें
मातांनी जेन्ना हे खबर आयकली तेन्ना इनडेफिनेट पणजे हंगर स्ट्रायक बसलो। तेन्ना मातांनी सदांच आग्नेल बाबाक हिरो म्हणटालो। हिरो म्हणजे कितें मातांनी चड जाणार आनी तो एक जाणवायचो मनीस। तेच भाशेन तेजी बायल ती एक हिरोईन कशी हांव आज म्हणटा, कित्याक जेन्ना ही मेहताज टिपेचे हंगर स्ट्रायक चलताले सगळे रस्ते बंद जाल्ले तेन्ना रातोरात दर्यांतल्यान ती बायल आमच्या बारा येवन आमी सारखे पणजे जेटीर गेल्ले। काडदीदार उमेदीवंत ती बायल जावन आसता, कित्याक तेका हांव हिरोईन म्हणटा आनी तेका मातांनी स्वताच हिरो म्हणटालो, कित्याक तेका एक जाणवाय जायती आसली त्या पासत हिरो म्हणटालो। असली कामां तियेन केल्ली काडदीदारपणान। तेच भाशेन SEZ सेज स्पेशल इकॉनॉमिक झोन ही 15 SEZ आमच्या गोंया भितर येवची आसली। ती 15 SEZ म्हणजे आनी तातून काम करपाक दुसरे स्टेजीचो सुमार 6,000 लोक येवचो आसलो। 6 लाख लोक येवचो आसलो आनी तांची फामील म्हणजे एक डबल जोडल्यार 12 लाख आनी तेन्ना गोंया फकत 12 लाख लोक आसलो। ते 12 लाख आनी हे 12 लाख लोक म्हणल्यार गोंया सारको क्राउड जावपाचो। एका आख्खे गोंयचो फिशरमॅनान चड सपोर्ट करून जेन्ना उलो मारता तेन्ना एक गांवचे 8-8 10 बसो हाडून हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपाक सगळे मुखार सरून आमी रांपोणकारून न्हय आमच्या गोंयच्या रांपोणकाराचे प्रेसिडेंटाचे 71st बर्थडे आसा आनी गोंयच्या रांपोणकारांनी ह्या आमच्या प्रेसिडेंटाक जे लॉंगेस्ट सर्विंग प्रेसिडेंट ऑलमोस्ट 32 इयर्स तेणेन एज प्रेसिडेंट म्हणून गोंयच्या रांपोणकारा खातीर काम केलेलें आसा। आनी आयज एक कुशाळाचो दीस, कित्याक आमी 50 वर्साक JREचे स्थापत पळय जाल्लें ते 50 वर्सां जावपाचें आसा आनी ह्या 50 वर्सान फाटले 32 इयर्स आनी तेच्या पयलीं जाल्यार आमचे प्रेसिडेंटान भरपूर काम केलेलें आसा। बारीक नुस्तेकारांक रांपोणकारांचे धंदे सांबाळपाक आपणाचे खूद जे प्रोफेशन सायडीक दवरून लोकां खातीर दीस रात वावुरलो। सो ह्या टायमाचेर हांव देवाक आर्गां करता आनी देवाक मागता की आग्नेलाक एक बरो हेल्थ दिवचें आनी तशेंच करून जे 32 इयर्स बॅक जेणें स्टार्ट केलें त्याच उमेदीन तेणें फुडलीं वर्सांय JRE चलयची म्हणून हांव देवा कडेन आर्गां करता। आज हांव पयले सुवातेक म्हज्या गोंयच्या रांपोणकारांच्या एकवटाच्या मेंबरांक देव बरें कर म्हणटा, कित्याक तेणी म्हज्या बड्डेक आज उगडास केलो आनी तेणी म्हजो आज सत्कार केलो। जेन्ना आज कितें हांवें म्हज्या कुश्टांतल्यान म्हज्या वावरांतल्यान तांकां दिसलें तेंच्या पासत बरेंपण येयलें म्हूण देखून तेणें आज म्हजो उगडास केलो बड्डेक। पूण हांव सांगूंक सोदतां, जेन्ना हे पळय सगळें कामील बाबान सांगलां तितली एज्युकेशनां ही मातांनीच्या फुडारकाराक ही गोंयांत जाल्या आनी मातांनी तो फुडारकार घेयनासलो ह्या गोंयच्या रांपोणकारांक नुस्तेकारांक मारपाच्यांक सगळ्यांक एकठांय आपल्या हात्यान कोंबये पिलांक सांबाळटा तो सांबाळनासले जाल्यार आज आमी हे गांवांत फिशरमॅन म्हूण आसचेच नासले। हांव सर्गेस मातांनीक देवाचे गोपांत ताका सर्गीचें राज फावो जावं म्हूण मागता। तेच बराबर सगळे ह्यो आमच्यो कामील बाबान सांगले त्यो वस्तू ते सगळे फुडारकार मातांनी गेले आनी मातांनी
जे खूंय फुडारकार घेवन जे चळवळ करता थिंगसोन आमी सगळे गोंयच्या रांपोणकारांचो एकूट तेजे सांगाताक रावले. आयज तो मरण गेलो बरो, पूण आमच्या रांपोणकारांच्या काळजांतलो तेजो उगडास वचोंक ना. आनी मातांनी संवसारांत आमकां दिसतालो देवान सदांच दवरूं म्हूण, पूण देवाची येवजण देव जाणातलो आनी अकस्मात तेजेर मरण येयलें आनी आमकां खूब दूख जाली. पूण दूख जाली पूण आमी तेज्या उगडासाक रांपोणकारांनी गोंयच्या एकवटाच्या सगळे रांपोणकारांच्या एकवटान एक निर्णय केलो, एक रेजोल्युशन पास केलें आनी तेजो उगडास आमच्या काळजांत वा आमच्या दोळ्या मुखार नदरेक उरपाक आमी कणसावली तेजो एक पुतळो बांदून आयज आमी दवरलो. जागसीकरान तसोच एक फुडारकार घेवन ओपोनियान हाडलो आनी ओपोनियान वरी आमी गोंय राखून दवरले. पूण येदे व्हडल्या लिडराक पासून कोणेच उगडास करूंक ना आनी तेजो पुतळो बांदपाक कोणाच्यान येवजूंक ना. कितल्या वर्सां लागलीं पूण आमी मातांनी मेले उपरांत एका वर्सान तेजो पुतळो बांदून आमी दाखयलो तेजो मोग आहा म्हूण. आनी जेन्ना मातांनी वावर केलोलो म्हूण आयज आमी गांवांत जियेतात, आमचे बायल भुरग्यां सांगातात, तेच बराबर आमचे धंदो चलयतात आनी त्या धंद्यान आमकां यश मेळटा आनी आमचे फॅमिलीक आमी पोसतात. देव बरें करूं.